आतां बिलो टेंडराक 20% कॅपिंग लिमीट ना, जाय तितले सकयल वचून टेंडर घालूं येता. कॉन्ट्रॅक्टरांनी पीडब्ल्यूडीच्या सर्कुलराक येवकार दिला. ह्या सर्कुलराक लागून सेटिंग बंद जातलें म्हण कॉन्ट्रॅक्टर सांगतात. 29 एप्रिलाक सीएमाक मेळिल्ले आनी आमचे जे पॉयंट्स आहा कॉन्ट्रॅक्टराचे पॉयंट्स आमी डे टू डे प्रॉब्लम जे सॉल्व करता ते पॉयंट्स आमी एक मेमोरेंडम घेवन सीएमाक मेळ्ळे आनी सीएमान बऱ्या तर्फे आमचे आयकून घेवन सगळे पॉयंट आमचे मान्य केल्ले. 2-3 दिसां पयलीं सीएमान आमचो जो मेन पॉयंट आशिल्लो कॉन्ट्रॅक्टरांचो 20% बिलो जे काम जे मारताले ते काडून उडोवपाक, ते व्हडलें काम आमचे सीएमान एक पॉयंट आमचो केल्लो आसा. आनी हांव प्रेजिडेंट गोवा कॉन्ट्रॅक्टर युनियनाचो आमच्या म्हज्या कमिटी मेंबर तर्फे हांव ताका एक धन्यवाद दिता आनी thank you म्हणटा. आतां टेंडर प्रोसेसिंगान कितें जातालें, जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर टेंडर प्रोसेसिंगान पार्टिसिपेट करताले तेन्ना एक तांणी स्लॅब केल्लो. टेंडर म्हणजे कितें की कमीत कमी जितले वचूंक मेळटा आनी जितलो फायदो गव्हर्मेंटाक जाता तितलो गव्हर्मेंटाक मेळूंक जाय, म्हणजे लोकांचे पयशे वेस्ट जावंक जायना म्हणून हें टेंडर प्रोसेसींग आसता. पूण आतां कितें जातालें, ते जे सकयल येवपाची लिमीट आशिल्ली, जे सकयल बिलो आमी म्हणटा बिलो वचपाची जी लिमीट आशिल्ली ती गव्हर्मेंटान 20% सेट केल्ली, 20%. 20%च्या सकयल येवंक मेळना. म्हणून हाका लागून जातालें अशें की कॉन्ट्रॅक्टर जर सकयल कोण बिलो येता जाल्यार सगळ्यांक 20%र येवचें पडटालें आनी ते आयिल्ल्या कारणान फेवरेटिजम वाडप आनी मिनिस्टर किंवा ई हो डिसायड करतालो की कोणाक काम मेळचें. आनी हातूंत कितें जातालें की फेवरेटिजमूय वाडटाली आनी करप्शनाकूय चान्स मेळटालो. आनी अशी सिस्टम म्हणजे जातूंत करप्शन वाडटालें, जातूंत फेवरेटिजम जातालें, अशी सिस्टम पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान बंद करप, to eliminate corruption. This is a step to eliminate corruption. म्हणून हे सारको आमी ऐतिहासीक निर्णय हाज्या खातीर म्हणटा. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत.